आयज मुद्दामूच तुमी आयले खातीर तुमकां पयलीं दिनवासता 24व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाची तयारी आनीक आमी मुखार कितें करपाचें आसा हे विशीं सगळ्या मेरेन पावपाक तुमकां आयज आपोवणें दिला। आमचे मदीं आसात युवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष हुमनिस्ट वसंत बाब सावंत, तशेंच प्रोफेसर बाब डेनिस आनीक प्रोफेसर बाब रोमन, जे रोजरी कॉलेज नावेलीचे आसात, जी आमची जोड संस्था जोड आयोजक संस्था आसा तेकेच्या 24व्या युवा साहित्य संमेलनाची पुराय म्हायती जी आसा ती आमचे अध्यक्ष बाब तुमचे मुखार मांडटा। सगळ्यांक नमस्कार। 1998 वर्सा सावन युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाक सुरवात जाली आनी दर वर्सा अशी संमेलनां घडोवन हाडून म्हणून आमी 24वें युवा साहित्य संमेलन घडोवन हाडपाची सगळी तयारी केल्या। तरणाटे जे बरोवपी आसतात त्या बरोवप्यांक बरें मार्गदर्शन मेळचें हो एक अतिशय म्हत्वाचो उद्देश हे युवा साहित्य संमेलन घडोवन हाडपा फाटल्यान आसता। साहित्य संमेलनाच्या निमतान कांय गजाली आमी ज्यो घडोवन हाडटात त्यो युवांक प्रेरणा दिवपी आसतात। अंदूच्या संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून जोफा गोन्साल्वीस हे नामनेचे बरोवपी कथाकार प्राध्यापिका तांकां अंदू हो मान दिला अध्यक्ष म्हणून। अंदूच्या संमेलनाचे उद्घाटन करपाक विनायक वगाडे हे नामनेचे लेखक आनी पत्रकार दिल्ली साकून येवपाचे आसात। दर वर्सा युवा साहित्य संमेलनाच्या निमतान एक साहित्यीक पुरस्कार आमी भेटयतात, युवा साहित्य पुरस्कार। आनी अंदूचो जो पुरस्कार आसा तो श्री जयेश अर्जुन राव हांकां फावो जाता। ते एक लेखक आसा, संघटक आसात, वेगवेगळ्या मळाचेर कोंकणी खातीर वावुरतात। दर वर्सा ह्या संमेलनाच्या निमतान एक पुस्तक नव्या बरोवप्याचें आमी उजवाडायतात। म्हणून ब्रिजेश सेठ देसाय हांचे पथरंग हे पथनाट्याचें पुस्तक अंदूच्या युवा साहित्य संमेलनाक प्रसिद्ध जाता। 15 आनी 16 म्हळ्यार शेनवार आनी आयतार फेब्रुवारीच्या हे 2 दीस हे संमेलन आमची जी जोड आयोजक संस्था आसा रोजरी कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड कॉमर्स नावेली तांच्या प्रांगणात तांचे सभाघरात हे 2 दीस आमचे साहित्य संमेलन जातले। प्रोफेसर हेलिकॅम क्वारेटो हे जे प्राचार्य साहित्य संमेलनात कितें आसतले, कसले कार्यक्रम आसतले हाचे संबंधान सविस्तर म्हायती तुमकां आमचे प्राध्यापक रोमन फर्नांडीस दितले। हे 2 दीस जे संमेलन चलतले त्या संमेलनाची सगळी आंखणी जे कार्यक्रम जातले जावं सोयरे जे आमचे येतले ताचे संबंधान तुमकां भलायेन म्हायती ह्या संमेलनाचे कार्याध्यक्ष डॉक्टर डेनिस वास तुमकां दितले। नमस्कार। 15 आनी 16 ह्या 2 दिसांक 24व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनात आमकां उक्तावण सुवाळ्याक संमेलनाध्यक्ष म्हूण जोफा गोन्साल्वीस आसतली, तशेंच मुखेल सोयऱ्या म्हणून विनायक वगाडे हाजीर आसतले। तशेंच बीज भाशण करपा खातीर आमकां आनंद तांतुली सर हाजीर आसतले। तशेंच बीज भाशण जाल्या उपरांत एक साहित्य सादरीकरण जातलें। साहित्य सादरीकरणाक राजश्री सैल ही अध्यक्षपद सांबाळटली। तशेंच मुलाखती खातीर आमी नवीन साहित्य पुरस्कार मेळिल्ले जयेश राव तांची मुलाखत आकाश गांवकार घेतले। तशेंच पडवेल राजदीप नायक आनी विली गॉयस हे दोगांय हाजीर आसतले। तशेंच रातची सांस्कृतीक कार्यावळी ही जातली आनी दुसरे दिसा साहित्य संमेलनाच्या दुसऱ्या दिसा कथा, कविता, बाल साहित्य आनी पुस्तक समीक्षा ह्या 4 विभागांनी कार्यशाळा जातली। हे 4 कार्यशाळेक पयले सगळे कथेक मार्गदर्शक म्हणून डॉक्टर जयंती नायक, देविदास कदम, रामनाथ गावडे आसतले। तशेंच कविते खातीर पुर्णानंद च्यारी, वडगालू डायस,
प्रकाश नायक हे मार्गदर्शक आसतले. तशेंच बाल साहित्या खातीर नयना आड्याळकर, चेतन आचार आनी रत्नमाला निमकर ही मार्गदर्शक आसतली. तशेंच पुस्तक समीक्षे खातीर सुशांत नायक, हनुमंत चोपडेकर आनी शुभा वेर्णेकर ही हाजीर आसतली. तशेंच समारोप सुवाळ्या खातीर आमकां मुखेल सोयरे म्हूण मुकेश थळी हाजीर आसतले. या संमेलनानिमित्तान युवा साहित्य संमेलनानिमित्तान ज्यो कार्यशाळा जाता त्यो कार्यशाळा नवे बरोवप्यांक आपले बरोबर दर्जेदार जावपा खातीर खूब प्रेरणा दितात, तांकां योग्य मार्गदर्शन मेळटा. गोंयभरचे जे नवे तरणाटे आसात जे बरोवपाक इच्छितात, साहित्याच्या वाटचालीन फुडें सरपाक पळयतात, तांकां सगळ्यांक विनंती आसा ह्या शेनवारा आयताराक 15 आनी 16 फेब्रुवारीक जावपी ह्या युवा साहित्य संमेलनाक तांणी मुजरत येवचें. तांचे रावपाची सुद्दां सोय केल्ली आसा. 2 दीस येवन तांणी साहित्या संबंदान बरी जाणविकाय करून घेवची आनी साहित्याच्या ह्या संवसारांत आपलें नांव कमोवचें. गेल्या वर्सा जेन्ना साहित्य संमेलन 23वें साहित्य संमेलन जाल्लें तेन्ना लामण दिवो वेगळे महाविद्यालयांतल्यान आमचे कडेन म्हणल्यार रोजरी महाविद्यालय हांगा हाडचो वा घेवचो तेन्ना आमी स्विकारलो आनी 1 वर्सा सावन ही आमची तयारी म्हणल्यार लामण दिवो आमच्या हातान घेतलो ही जबाबदारी आमी आमच्या हातान घेतली. तेन्ना सावन ही तयारी आमी करतात. फाटले कांय दीस आनी कांय म्हयने अशें सविस्तर आमी ही तयारी करतात. जायती तयारी केल्या आनी अशी तुमी अशी आस्त बाळगितात आनी सगळ्या महाविद्यालयांत आमी जाता ते भशेन आमंत्रणां धाडल्यात. जायत्या विद्यार्थ्यांनी कथा, कविता, भाव साहित्य आनी पुस्तक परीक्षा ह्या विभागांनी वांटो घेतला. ह्या वांटेकारांनी येवचेंच पूण तांणी वांटो घेवंक ना. तांणी पासून आपल्या शिक्षकां बरोबर विद्यार्थ्यांनी सगळ्यांनी ह्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनात वांटो घेवचो आनी आमचो आस्वाद तुमी घेतले आनी आमकां यश मेळोवन तुमी आगार तुमी आस्त बाळगिता आनी सगळ्यांक 15 आनी 16 तारखेक पळोवपाक सगळ्यांक एकच ऍड करता की फक्त युवा साहित्य संमेलन जे आसा ते फक्त महाविद्यालयान वा शिक्षणीक पावंड्यार जे विद्यार्थी शिकतात तेंचे खातीर न्हय जाल्यार पुराय गोंयच्या लेखकां खातीर, तरणाट्यां खातीर, युवां खातीर आसा. जे कोण नवे नवोदित लेखक आसात वा लेखका वाटेन रुची दवरतात, जे नवे शिकपाक सोदतात त्या सगळ्यां खातीर हें युवा साहित्य संमेलन आसा. फक्त गैरसमज जावचो न्ही म्हणून म्हणटा की फक्त विद्यार्थ्यां खातीर वा शिकता त्या भुरग्यां खातीरच हें साहित्य संमेलन न्हय. ह्या साहित्य संमेलनांतल्यान तुमी नवी वाटचाल जी आसा साहित्या कडेन व्हरपाची ओड जी आसा ती तुमी घेवपाक शकतात. ते खातीर गोंयभरच्या सगळ्या युवांक, सगळ्या तरणाट्यांक, विद्यार्थ्यांक आपणे आमी दितात. गोवा कोंकणी अकादमी आनी आमची जोड आयोजन संस्था, शिक्षणीक संस्था रोजरी कॉलेज हांचे वतीन तुमकां सगळ्यांक परतून एक फावट आमी येवकारतात, आपणय दितात. सगळ्यांनी मुजरात येवचें अशें मागतात. देव बरें. हें आसा कितली कॉलेजी आसात एक्सपेक्टेड आनी कितके भुरगे आसात दर वर्सा उण्याक उणे सादारण 150 भुरगे तरी आपण सहभागी जातात कमीत कमी. जे वेगवेगळे साहित्य प्रकार असतात त्या साहित्य प्रकारांनी कथा, कवितेक खूब प्रतिसाद मेळटा. म्हळ्यार 25-50 सुद्दां आमकां एंट्रीज येतात. तशेंच मातशे पुस्तक समीक्षा आसा आनी बाल साहित्याक इल्लोसो कमी प्रतिसाद आसता पूण तरी सुद्दां 20-25 तरी एंट्रीज आयिल्ल्यो आसता. तांचे मोलावणी जाता ह्या कार्यशाळांनी. तांणी जें बरयलां तें दर्जेदार आसा काय ना, तांणी मुखार बरें बरयलें जाल्यार ताका कितें सांगपाक जाय ताचे संबंदान मार्गदर्शन जाता. त्या खातीर फक्त जे स्पर्धक जे आसता ते सोडून बाकीचे जे बरोवपाक इच्छितात ते सुद्दां अशा कार्यशाळेंत आपली हजेरी लायतात आनी मार्गदर्शकां कडल्यान जरी आपण स्पर्धेंत नासलो तरी सुद्दां आपलें कशें बरें बरोवचें हें मार्गदर्शन घेवपा खातीर ते मुजरत येतात. थँक्यू.